नमस्कार, कारवार न्यूज तुमगेले स्वागत करता। कोरोना पायान त्रासा पडणारे लोक खूपच कमी असतात। आज घोळहाण आज खातर लोकांना हालत तर पळय सारखी सुद्धा ना असल्याच परिस्थितीत सध्या ऑटो रिक्षा चालक सापडिले असतात। कर्नाटक राज्यात कोरोना कर्फ्यू लागू असा, तेजेन प्रयाणीक कोण ना जाल्ल्यान सकाळी ऑटो रिक्षा स्टँडाचेर हाण घेवन सांजेचेर खाली हातान घरा वयची परिस्थिती ऑटो रिक्षा चालकाली जाला। कोरोना प्रकरण वाढती आशिल्ल्यान राज्य सरकारान कर्नाटकात कोरोना कर्फ्यू लागू केला। तेजेन खूब लोक त्रासा पडलात। तितूंतूच प्रयाणिकाचेर विश्वास दवरून घेवन जीवन करते आशिल्ले ऑटो रिक्षा चालकाले जीवन कष्टदायक जाला। कोरोना कर्फ्यू आणि रोगाची भयेन कोण बी ऑटो रिक्षाचेर चढत येत नात। तेजेन ऑटो रिक्षा धंदो बंद पडते आसा, तेमकां दिसमजुरी बी सुटते ना। एक ऑटो रिक्षाचेर 3 प्रयाणीक मात्र बसू शकतात। जाल्यार कारवारात ऑटो रिक्षा संचार करता जाल्यार प्रवासी आणि बसाचेर संचार करचे प्रयाणीक मुख्य ग्राहक सकाळी 6 ते 10 वाजतापर्यंत मात्र संचार करूक अवकाश दिला। तेजेन जिल्ह्यात प्रवासोद्यम बंद असा आणि बस संचार बी बंद असा। ऑटो रिक्षा ग्राहकाक कोण तसेच जिल्ह्यात प्रवासोद्यम बी बंद असा, बस संचार बी बंद असा। तेजेन ऑटो रिक्षा ग्राहक कोण ना। परिस्थिती अशी जाला, ऑटो चालकाले कुटुंब सांभाळचे कष्टदायक झाला। ಬೆಳಗ್ಗೆ ಬಂದು 6 ಗಂಟೆ ಬಂದು ನಿಲ್ತೇವೆ। ಈ ಕೊರೋನಾ ಇದರಿಂದ ಯಾರೂ ಬರ್ತಾ ಇಲ್ಲ, ಬಸ್ಸುಗಳು ಯಾವುದು ಬರ್ತಾ ಇಲ್ಲ, ಎಲ್ಲ ಬಸ್ಸುಗಳೆಲ್ಲ ಬಂದಿದ್ದಾವೆ। ಹಾಗಾಗಿ ನಮಗೆ ಏನೂ ಫೆಸಿಲಿಟಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲ। ಈಗ ಹಿಂದೆ ಎಷ್ಟು ಬಿಟ್ಟಿದ್ರೆ ಈಗ ಮೊದಲೇನಾದರೂ ಆಗ್ತಿತ್ತು, ಬಸ್ಸೆಲ್ಲ ಬಂದು ಏನಾದರೂ ಆಗ್ತಿತ್ತು, ಈಗ ಬಸ್ ಬಂದು ಏನೂ ಇಲ್ಲ। ಹಾಗಾಗಿ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ಜನ ಯಾಕೆ ಹೆದರ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ? ಜನ ಬರಲಿಕ್ಕೆಲ್ಲ ಹೆದರ್ತಾರೆ। ಈಗ ಗಾಡಿಯಲ್ಲಿ 3 ಸೀಟ್ ಹೋಗೋದು, ಜನ ಎಲ್ಲ ಹೆದರ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಈಗ ಕೊರೋನಾ ಇದರಿಂದ। ಈ ದಿನದಲ್ಲಿ ₹1 ಅನ್ನೋದು ಆಗಲ್ಲ ಇಲ್ಲ, ಈ ಬೆಳಗ್ಗೆ 6 ಗಂಟೆ ಬಂದಿದ್ದು ನಾವು ಇನ್ನೂ ಒಂದು ಏನೂ ಆಗಲಿಲ್ಲ। ಹೆಸರು राजेश। कर्नाटक राज्यातल्यान गोवा भितर प्रवेश बंद आशिल्ल्यान आणि गोवा भितर प्रवेश करचे खातीर कोविड नेगेटिव्ह सर्टिफिकेट आवश्यक केल्ल्यान गोवा राज्यातल्या गडी भागात आशिल्ले हॉटेल्स आणि बार सध्या गिरायक ना जावन खाली पडते आसात। देशात संकष्टाक आयिल्लो कोरोना सेकंड वेव्ह प्रकरण दिसान दीस वाडते आसा। कोरोना केसीस नियंत्रण हाडूंक राज्यात कोरोना कर्फ्यू लागू केला, तशेंच गोवा राज्यात बी लॉकडाऊन केला। त्याचो परिणाम असो जाला की गोवा हद्दी लागींचे पोळेम आशिल्ले बार एंड रेस्टॉरंट चलोवन जीवन करचे आणि बारात आनी हॉटेलात काम करचे लोक त्रासा पडलात। गोवा कर्नाटक दोन्ही राज्यात लॉकडाऊन आशिल्ल्यान दोन्ही राज्याच्या हद्दीचेर जोरान तपासणी चल्ला। गरजेचे वस्तूवरचे वाहन मात्र एक राज्यातल्यान अनेक राज्यात प्रवेश करतात। गोवा राज्यात आशिल्ले प्रवासी स्थळ पळोवंक आणि सस्तात मेळचो मद्यपान करूंक खूब इतले कर्नाटकाचे लोक गोवा वयचे सहज आशिल्ले, पण आता लॉकडाऊन जाल्ल्यान ह्या सगळ्या संचाराक ब्रेक पडला। तेजेन गोवा पोळेम आशिल्ले बार एंड रेस्टॉरंट ग्राहक ना जावन खाली खाली पडलात। बार एंड रेस्टॉरंट चलयतले आणि बारात काम करतले बी त्रासात आसात। कुक, सप्लायर्स, स्वीपर्स असे काम करते आशिल्ले सगळ्याक काम नासतना बी पगार दिवचो पडला। तेमकां घरा वच म्हणून घेवन सांगू गेल्यार बी लॉकडाऊन आशिल्ल्यान तेमकां वचूं साध्य जाते ना। बस संचार बंद आसा आणि कितले दिवस असे त्रास काडचे पडटले हेची चिंता बारवाल्याक लागला। एक वेळार गोवात लॉकडाऊन काडल्यार बी कर्नाटकात लॉकडाऊन आशिल्ल्यान ग्राहक येवचे बी कठीण आसा। कोरोना लॉकडाऊनाची ड्युटी कटकटी उंचात करते आशिल्ल्या पोलिसांक उदक आणि बिस्कीट दिवन एका सामाजिक संघटनेन मानवीयता दाखयली।
कोरोना संकष्टा वेळाचेर हाय रिस्क मदेकाती बी तशेंच आंग जळच्या हुंतात रस्त्यार रावन ड्युटी करचे पोलिसां बद्दल कोण बी विचार करनात. सार्वजनिकाक कोरोना जावं निजो तेजे खातीर तेमी आपलो जीव अडो दवरून घेवन काम करतात. तेमकां कोण धन्यवाद बी म्हणनात. जाल्यार एक संघटनेन पोलिसांक उदक बिस्कीट दिवन घेवन तेमकां धन्यवाद म्हूण सांगले. कारवार शहराचो जनस्पंदना सेवा संघ कोरोना लॉकडावना वेळाचेर ड्युटी करते आशिल्ल्या पोलिसांक उदक दिवन धन्यवाद म्हणचे काम केले. त्रासा वेळाचेर ड्युटी करते आशिल्ल्या पोलिसांक ह्या संघटने मार्फत तरी धन्यवाद दिवचे आमी सगळ्यांक काम करूं जाय. आज उत्तर कन्नड जिल्ह्या भितर 716 नवीन कोरोना केसेस मेळ्ळे आणि 276 लोक ट्रीटमेंट घेऊन बरे जाऊन घरी गेले. आज उत्तर कन्नड जिल्ह्यात मिळालेल्या 716 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेसपैकी कारवारात 100, अंकोला 127, कुमटा 114, भटकळ 65, शिर्शी 68, सिद्धापूर 22, यल्लापूर 24, हळयाळ 53 आणि जोयडात 43 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मेळ्ळी. आजपर्यंत उत्तर कन्नड जिल्ह्या भितर 19,348 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मेळिल्ली. त्यापैकी 16,757 लोक ट्रीटमेंट घेऊन बरे झाले आणि 2,328 लोक अजूनही ट्रीटमेंट घेते आसात. आता म्हटल्यार कोरोना पायान उत्तर कन्नड जिल्ह्या भितर 223 लोकांले मरण जाला. आयज इतलोच न्यूज. मोकल न्यूज खातीर पळयत रावा कारवार न्यूज कोंकणी. देव बरें करूं. कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.